बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 89:15 वळीन देवाचे उतर सांगता. तुझो जयकार करूंक कळीत असलेली परजा भागी सर्वेस्परा तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडांत ती चलतली. सर्वेस्पराच्या मुखामळाच्या उजवाडांत आम्ही हर एकली सोलोंक आशेताव. तर आम्ही सर्वेस्परा देवाचे जयकार करिया, ताका अर्घां दिवया, ताचे आराधन करिया. गाऊन गीत ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ ನನ್ನಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको F12 500 100 पेज नंबर 100 हिम नंबर F12. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ ನನ್ನಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ ನನ್ನಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರೊಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹವ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹವ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವೇ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಲೋಕವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲನಿದ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲನಿದ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನಲು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ, ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನಲು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
तुका सोमिया होगळाप तुका सोमिया स्तुती तुका सोमिया महिमा तुका सोमिया वाखणली तुका सोमिया आराधन तुका सोमिया हालेलुया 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 सोम्या जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आमच्या बापा मागणे आमी करता आसतना त्या मागण्याच्या अखेरीक आसची ती विनवणी जावन आसा सर वायटांतले आमकां निवार म्हणून जेजून आमकां मागोवंक शिकयला सर वायटांतली आमकां निवार आदल्या हप्त्यान हांगासर आशिल्ल्या रितीरे वेळारेकली भयण म्हजे लागीं येवन इसारे लागली फादर म्हाका एक वायट सकत परत परत दसून आसल्या बरी दिसता त्या वायट सक्तेत हांव कशें हांवें सुटका जोडयेत म्हूण म्हाका समजना कितें म्हणी म्हाका वाट दाखयत शेतगी म्हणून तिणें एक सवाल केलें सलाह मागली जावंक पुरो मोगाच्या भाव भयणीनो सबारपटी आमच्या जिवितांत आमकां असो एक चिंता पेता असो एक अनुभव जाता कितेंगी वायट सकत म्हाका दसून आसा म्हणून कितेंगी वायट सकत म्हज्या जिवितांत म्हाका परत परत वायटाक ओडून आसा पातका कारण जावन आसा असले एक चिंता आमच्या मतीन थोडे पडी आसूंक पुरो आज आमी आराधना वेळार समजून घेवया कसले ती वायट सकत आमकां दोसची आनी कशें आमी तसल्या सक्तेचेर जैत व्हरून एक सुटकेचे समाधानाचे शांतीचे जिवीत आमच्या सोम्याते जिवचें आमच्या दिसपडत्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां विविध तरांचे कश्ट दूख अनुभव करचे पडटा आनी थोडे पटी हे कश्ट दूख जावंक पुरो आमी केल्ल्या सूख विसवणे वरवीं आमकां मेळटा तर थोडे पटी देवसरा मुखांतर या सैताना मुखांत येवची ती अडखळी विविध आमकां विविध तरांच्या वायटाक या कश्टा दुखाकी कारण जाता ते अडखळी कसले जावन आसात पयल्यान पयले आमी जाणाव आमकां येवचे विविध तरांचे अडखळ जावन आसात थाळणी आनी तेंतेसावां द टेम्पटेशन्स तारीकून आमच्या त्या मागण्यांत आमी सांगता ते आखरेक सर वायटांतले आमकां निवार म्हणच्या इल्लेशे पयले थंयसर आसा आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका सर वायटांतले आमकां निवार एक ताका कुडशिल्ले आसा ते सुरवेर आसा आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका सर वायटांतले आमकां निवार आतां थाळणी या तेंते सवा मोगाच्या भाव भयणीनो कितें जावन आसात आमच्या जिवितांत भोव साद्या रितीन आमी समजोवचें तर आमकां कितें आमच्या जिवितांत आमी करी जाय तें करूंक करिनातल्या बरी आमकां डिस्करेज करचे संगते सभार पुटी आमच्या जिवितांत येतात विविध रितीन ते येतात आमी कितें करी जाय आसलें तें करिनासतना रावोंक आमकां डिस्करेज करूंक आमकां करनासल्या बरी ते रावोंक एक तराचो उत्तेजन दिवचे तसले संगती आमच्या जिवितांत येतात जावंक पुरो या आमी कितें करूंक नजो तें करच्याक आमकां प्रेरीत करचे तसले संगती We are lured by the evil one to do what we are not supposed to do or discourage us from doing what we are supposed to do. ही जावन आसा मोगाचेनो साद्या रितीन आमी समजोवचे तर आमकां येवचे ते थाळण्याची ती रीत जावन आसा हर एकल्याक थाळणी येतातच मनीस जाल्यार हर एकल्याक ताळणी येतात मोगाचे बरोबर सांताचे जिवीत आमी पळोवन जाल्यार व्हड व्हड सांताच्या जिवितांत व्हड व्हड थाळण्यो आयलेल्यो म्हूण आमकां कळीत जाता मात्र न्ही जेजूच्या जिवितांतय ताका विविध तरांच्या थाळण्यांक ओळख जायचे पडलें जेजूक बापाची खुशी ताणें करिनातल्या बरी ताका आडोवंक ताका थाळण्यो आयल्यो मात्र न्ही
खुरीस ताच्या जिवितांतलो पयस करच्या खातीर ताका थाळणी आयलो आनी ताच्याच मोगाच्या शिसानच तुका हे घडचें नाका म्हूण सांगलें. खुरिसा विशयांत खुरीस आपणाय जे म्हूण जेजू सांगता आसतना पेद्रो मुखांतरच ताका थंयसर थाळणी आयली मोगाच्या म्हूण भाव भयणीनो आमी पयत पुस्तकांत वाचता. सो आमी हे समजून घेता की कितले आमी चड जेजूक लागीं सरता तितल्या चडीत मापान आमकां थाळणी आमच्या जिवितांत उदेतात. आमच्या जिवितांत विविध थाळणी आमच्या येतात कितले चड आमी जेजूक लागीं सरोंक प्रयत्न करता. आमी जेजूक लागीं सरता आसतना थाळणी आमच्या जिवितांत सडीत सडीत जातात. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो देवसार हे आशेता की आमी जेजूक लागीं सरोंक नजो. आमी जेजूतान पयस वचोंक जाय. आमची सडवून सुटकेचें जिवीत आमी जियोंक नजो म्हूण ताची आशा जावन आसा. देखून तो विविध रितीन आमकां ताचे तोंड पयस व्हरूंक प्रयत्न करता. जो कोण जेजूतान पयस आसात सैतानाच्या मुठी भितर आसात तांकां थाळण्याची गरज ना. कित्याक ताच्या सैतानाच्या मुठी भितरच ती आसात. तांकां आनीक सर्तीक थाळण्याची गरज ना. पूण दळूस तांकां कॅप्चर जालेले आसता. पूण कोण जेजूक लागशिल्ले आसात तस जाल्यार मोगाच्या बाबतीन सडीत मापान थाळणी येवचे वाजपेय जावन आसा. दुसरें आमी पळयता आमच्या जिवितांत अनेक तरांचे अडखळ ह्या वायट सकत आमकां दोसची. विविध तरांच्या वायट सवयांक आमी बली जावचे. देवसार आमच्या हर एकटे आसले खंयचे ते विकनेस म्हणटा आमी आमची अस्कत काय कितें आसा ती पळयता आनी खंयच्यान आमी चड अस्कत जावन आसा थंयसर अटॅक करूंक पळयता आनी त्या अस्कतकायेंत आमकां तो दामून धरता. जावं पुरो मोगाच्या भाव भयणीनो विविध तरांच्या अस्कतकायेंत मनीस कश्टाता. जावं पुरो थोड्या जाणांक विशेष मोसोर एक अस्कतकाय. जावं पुरो राग या द्वेष विशेष राग येवचो या देश करचो कोणाकी बोगसूंकूच तयार ना. एका तराचो घमंड या हंकार जावं पुरो जिवितांत कितें हांवें एक खोटी आशा हांवें एक व्हडलें नांव जोडी जाय पदवी जोडी जाय अधिकार जोडी जाय म्हूण खोट्या दिशेन तसले एक आशा करची. जावं पुरो पयशांचो तो विशेष मोग म्हळ्यार हांवें कितें करचें जाल्यार ताचे म्हाका फायदो जाय जाय तो स्वार्थांत आशेवचे विविध तरांच्या ग्रेस्कायाक लबदोन जिवचे. मात्र मोगाचे थोडे पटी जावं पुरो लैंगीक अस्कतकाय स्ट्रॉंग फिलींग ऑफ लस्ट तुजे कुडीक संतोश करूंक लैंगीक रितीन तुवें आशेवचें. ह्या खाना मुखांत तुज्या कुडीक संतोश करूंक ग्लटनी ह्या विविध तरांचे अटॅचमेंट्स जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो असले अस्कत काय मनशाच्या जिवितांत आसता आनी ती अस्कत काय खंयची एक अस्कत काय सैतान घेता आनी थंयसर तुका तो दामोवंक पळयता आनी ह्या मुखांतर ताचे ते सकत आमच्या जिवितांत तो दाखोवंक पळयता आसतना आमी चतूर जावची गरज आसा. ह्या आमच्या अस्कत कायंत आमकां कश्ट दिता आसतना तो एक संगत विशून काण आमकां चड कश्टोवंक प्रयत्न करता. एक ह्या दोन संगती सट्टांत करिना. एक शाणो जनरल मिलिटरीचो जनरल जाल्यार तो कितें करता म्हळ्यार ताच्या विरोध आसल्याची चड अस्कत ती खंयच्यात आसात थंयसर तो तांकां अटॅक करूंक पळयता. ते चतूर स्ट्रॅटेजी जावन आसा. सट्टान न्ही खंयच्यान ते बळवंत आसा ते अटॅक करूंक पळयना. खंयच्यान चड अस्कत आसा थंयसर तो अटॅक करता आनी सैतानाची मोगाच्या भाव भयणीनो रिती जावन आसा आमच्या जिवितांत. खंयच्यान आमी अस्कत आसा थंयसरच तो आमकां अटॅक करता. तिसरे मोगाच्या भाव आमी पळयता वायटाची सकत आमकां दोस्ता ती जावन आसा देवसरान संपूर्ण तरान आमचें नियंत्रण घेवच्या रुपार. देवसर ह्या खोटे सगळ्यात संपूर्ण तरान आमचेर नियंत्रण घेता. हे सडावो जावन मस्त उणें जावन आसा पूण असलें आसा. हांवें पळयलें जावन आसा थोड्या संदर्भांनी त्या व्यक्तीक ताचेर कसलोच कंट्रोलूच ना. ताणें आपणाचो संपूर्ण कंट्रोल ह्या वायट सक्तेक दिला आनी वायट सकतच ताका संपूर्ण तरान कंट्रोल करता. पॉजेशन्स म्हणटा आमी ताका इंग्लिशांत म्हळ्यार तो पॉजेस जाला
वायट सक्तीने ताका पोजेस केला ताचे चिंता आप्पू जावंक पुरो ताणें उलोवची उतरां जावंक पुरो ताणें घरचे हरये करणी जावंक पुरो तो ताच्या कंट्रोलार करिना ताका दुसऱ्या जतीन हर एक संगत करयता तादेखून मोगाच्या बाबडीनो हे एक्स्ट्रीम सिच्युएशन तें मनीस वळोवंक जाता जर तर आपणाक संपूर्ण तरान वायट सक्तीच्या अधीन एक मनीस करीत जाल्यार पूण मोगाच्या बाबडीनो एक बरी खबर हांगासर आसा बरी खबर ही जावन आसा की सैतान सोलवला ही वायट सकत कितें आमकां दसून आसा ताका जैत ना मोगाच्या बाबडीनो सोम्या जेजूच्या त्या कुर्सा मुखांतर सोम्या जेजून कसली ती वायट सकत जावं कसली ती वायटाक वरची अनवराक खोटेपणाक पातकाक वरची सकत जावं ताचें जैत व्हरोंक आमकां बळवंत केलां सैतानाक सोलवेलें जावन आसा therefore devil is already defeated and is a loser through the power of the cross of Jesus आनी मोगाच्या बाबतीन हे सैताना कळीत आसा हे सैताना कळीत आसा त्या देखून तो आपली सोलवणी वळखून घेवंक तयार ना आपूण सोलवला जेजूच्या कुर्सा मुखार म्हणलें ताका कळीत आसा पूण आपली सोलवणी तो वळखून घेवंक तयार ना तो वळखून घेना त्या देखून मोगाच्या बाबतीन परत्यान परत्यान तो आमकां दसूनूच आसता अटॅक करूनच आसता आनी ह्या खातीर आमी समजून घेवचें कशें आमी ह्या वायटाचेर जैत व्हरचें त्या मागण्यांत सर वायटांतले आमकां निवार म्हूण आमी मागता आसतना मोगाच्या बाबडीनो आमी समजून घेता की सोम्यानच आमकां सबार हातेरां दिल्लीं आसात वायटाचेर जैत व्हरचे खातीर दिल्लीं हातेरां ती आमी जर बऱ्या रितीन उपयोग करता आमी हर एकली सोम्या जेजू बरीच तराच्या वायटाचेर जैत व्हरोंक शकता आनी ती हातेरां कसली जावन आसात बो पवित्र युकरिस्तीक वर्ते हातेर जावन आसा पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मात्र न्ही युकरिस्तीच्या आराधना वेळार सोम्याच्या त्या संगातपणान ताच्या हजारपणान ताच्या कुरपेन आनी ताच्या दैवीक सक्तीन आमी भरच्याक सोम्या आमकां एक वर्तो अवकाश दिता आनी त्या देखून मिसाच्या बलिदानाक आमी हजर जाता आसतना पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी हजर जाता आसतना मोगाचें न्हू ती सोम्यातान वाडची दैवीक कृपा आनी सकत आमी दिसपरते स्विकार करची गरज आसा आनी ती कृपा ती सकत आमी स्विकार करता आसतना कसली वायटाची सकत आमचे जैत उरोवंक शकना मात्र न्ही आमकां दिला पवित्र सभे मुखांतर तो आनीक वर्तो सक्रामेंत खूब सारासो सक्रामेंत जावं पुरो थोडे फावटी आमी सुकोवन पडटा कितले आमी प्रयत्न वायटाचे जैत उरूंक केले जाल्यार आमी सुकोवन पडटा आमी मनीस जाल्यार आमी चड करिनासतना जाता तितले बेगी पवित्र कुंभसराच्या सक्रामेंतांत आमचे पातक वळखून घेवन थंय थावन परत्यान सोम्यान आमचे खातीर जोडून दिली ती सुटका आनी सोडवून आमी सोडूंक शकता मात्र न्ही हर एका वायटाचे जैत व्हरोंक तें धराळ मोपान कृपा आमी जोडटा सांजोवचें पयलें पत्र अवस्वर 1:9 वळेन तेच भासोवन आमकां दिल्लें आसा जो आपलें पातक वळखून घेता तो आपल्या पातकाचे बॉक्सान जोडटा मात्र न्ही सर खोटेपणांतली ताका नितळ करता म्हणून सोम्यान बसयलें जावन आसा सर तराच्या खोटेपणांतली नितळ आमी जावचे खातीर कुंभसराचो सक्रामेंत मोगाच्या बाबडीनो आमकां वर्तो सक्रामेंत आमी सोम्या ते बळवो जावचे खातीर आमकां दिल्लो तो वर्तो सक्रामेंत जावन आसा तो आमी उपयोग करूंक जाय तशेंच पवित्र पुस्तकाचें तें उतर देवाचें उतर दिसपरते आमी वाचून नियाळ करून थोडे फावटी एका बायबलाच्या बुकाचेर जावंक पुरो एका अध्यायाचेर इल्ले गुंडायेन समजून जोडूंक आमी प्रयत्न करची गरज आसा आनी तो म्हण मोगाच्या बाबडून केन्ना देवाचें उतर आमच्या काळजान मनान आमी जगोवन दवरता तवळ थंयसर देवसरा लागीं येवंक जायना कित्याक किर्तनकार आमकां सांगता किर्तन 119 11व्या वेळार 11व्या वळीन आमी वाचता तुजे विरोध हांवें पातक करणे जावच्याक हांव तुजें उतर म्हज्या काळजान जगोवन दवरतां I treasure your word in my heart that I may not go against you. मोगाच्या बाबडीनो ह्या सभे आमकां मुरी मायेचो आदार आसा आमी कोंताचे भक्तीपण आदारता मुरी माय आमकां सदांच सर वायटांतावन निवान राखून सांबाळुची आमची माय जावन आसा तिचो आसरो आमी आदार मागासय आमच्या जिवितांत त्या देखून कोंताचे तो तेच आमी लक्ष दवरूंक जाय कुर्साचें भक्तीपण आमकां लक्ष जाय जे सोम्या जेजूच्या पवित्र अमोलीक रक्ताच्या संरक्षणा खाला आमी दिसपरते रावपाक जाय मोगाच्या बाबतीन हे सकड
वरती हातेरा जावन आसात आमकां सोम्यानच फोव केल्ली सर वायटाचेर जैत व्हरून आमी सोम्या तें जियोंक. तर आज हेच कृपा आमी मागया ह्या आराधना वेळार. सोम्या जेजूक आमी सांगया, सोम्या तुज्या पांयां तळा बरवोसो दवरून आज हांव आयला. सर्वय काळी तुजी स्तुती करूंक हांव आशेतां. धन्य म्हज्या सर्वंदरा, बेस हांव तुजें दितू म्हाका खुर्सातावन कृपा तुजी वळय म्हजेर म्हणून आज आमी सोम्या लागीं मागया. गावणे गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ई 41 पान संको 131. सोम्या तुझ्या पायांताळा पूर्वसो धवना वायला सर्वय काळी तुझी स्तुती करूं काशेता. धन्या म्हज्या सडबंदारा पेसांव तुजें दितू म्हाका खुर्सातावन कृपा तुजी वाळय म्हूण मागता. तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. बेसावासो शिव सर्गीत हांव देंवोन येता. बेसावासो शिवोर सर्गीत हांव देंवोन येता. ओवी तुजे भूत दिसपडते प्रेरण दिता. पवी तुजे उतर दिसपडते प्रेरण दिता. उपकारनियाळ तुजे अर्गां दिता. उपकारनियाळ तुजे अर्गां दिता. सोम्या आमकां पातकातावन सुडखा दिवच्या. हर एक बांद पसतावन आमकां सोडोवच्या. तुवें खुरीस हातीन घेतलोय. तो खुरीस तुज्या खांद्यार तुवें वबयलोय. त्याच खुर्सार तूं 3 वरां उमखाळलोय. त्या 3 खिळांचेर उमखाळून आमकां तुवें सुडखा जोडून दिली. तुजें अमोलीक रगत व्हरून तुवें आमकां सर वायटाचें जैत व्हरोंक ती कृपा जोडून दिली. सोम्या त्याच खुर्साच्या मुळ्यावे सदांच रावून हर एका वायटाचेर जैत व्हरोंक आज तुजी कृपा हांव मागता. पातकातावन सुडका दिवच्या देवात सर्वांक करच्या. कालवारी दोंगार खुर्सार सोम्या तूं उमखळ्ळो. मनशा कुळा पासो सोम्या तावणे तावन खुर्सा पर्यंत हालतो जावन पातकी मनशाचें मरण मेलो. पातकातावन सुडका दिवच्या देवात सर्वांक करच्या. कालवारी दोंगरार खुर्सार सोम्या तूं उमखळ्ळो. मनशा कुळा पासो सोम्या तावणे तावन खुर्सा पर्यंत हालतो जावन पातकी मनशाचें मरण मेलो. तुजो मोग सोमिया सदां काळाव नियाळता. तुजो मोग सोमिया सदां काळाव नियाळता. सॅक्रिफीस तो तुजो काळजान जागोवन दवरता. सॅक्रिफीस तो तुजो काळजान जागोवन दवरता. ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो भावुरता. ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो भावुरता. दिंगेर पडून तुका नमस्कार करता. दिंगेर पडून तुका नमस्कार करता. उपकारनियाळ तुजे अर्गां दिता. उपकारनियाळ तुजे अर्गां दिता. दिंबेर पडून तुका नमस्कार करता. दिंबेर पडून तुका नमस्कार करता. हालेलुया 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 हालेलुया. हर एका वायटाचें सैत व्हरोन सोम्या तुज्या महिमे खातीर तुज्या रासांत आमी जियोंक तूं आमकां बळवंत कर. Praise you Jesus, thank you Lord. Hallelujah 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 hallelujah.
देवाच्या काळजाचे सरत्रेग आमची ते सवा गोरसो कितें आसा ते सक्कड ह्या वेळार सोम्या समोर आमी दवरया. आज आमच्या मदें जल्म दिवसाच्या रणगतच्या आसा आमच्या भाव भयणी पसत प्रत्येक जावन आमी अर्गां दिता ताचे पसत मागता. आज जल्म दिवसाचे रण करतात फ्लोरिन रेगो, झीना डिसोजा मंगळुरू, निकिता रेगो बचपे, दुलसिन डिसिल्वा अंबोली 70 आनी 5 वर्सां जल्म दिवस. क्विनी डायस नवी मुंबई 10 वर्साचो जल्म दिवस. इयन ग्रेग क्वाड्रस कुंदापुरा तशेंच जल्म दिवसाचे रण करता स्टॅनी पिरेरा मुंबई. संगत काजर असो 19वा वार्षिक दीस संभ्रमता मेल्विन आनी फ्लोरिन पुत्तूर टावन हे आमच्या भाव भयणी गायच्या दिसाचे सुभाशय पडयत आसतना तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचे देवाचे विस्तार आशिर्वाद आज आमी मागता. हांगासर आमकां सबारसरांनी अर्गां दिवंक सांगलेले आसा तांकां सोम्यान केल्या सर बरेपणा पासत कुटुंबांत उतरल्या सर आशिर्वादा पासत आज अर्गां दितात. देवाच्या काकुतेक आनी मुरयेच्या कातवीन काज अर्गां पडयतात. शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब अर्गां दितात. बरें घराचें काम अखेर पंता पावल्या पासत मॉरिस अब्रेयो किन्निगोळी टावन, सान जुजे वासाक अर्गां पटयता. जेकब दलमेदा आनी कुटुंब मुल्की टावन, सान फ्रांसीस सवेर घेवन आर्नल्ड जॉन्सन आनी संता भक्तां अर्गां पटयता. जोस्ना कॅरोल पिरेरा दुबय टावन, पयत कुटुंबाक अर्गां पटयता. रेजिना पिंटो आनी कुटुंब मंगळूर टावन कुटुंबांतल्या सर आशिर्वादा पासत अर्गां दितात. वासंत आनी मरिटा फेर्नांडीस बेंगळूर टावन म्हणल्यार सुरूपकारां पासत अर्गां दिता. अम्ब्रोस प्रिया करवालो बेलतांगडी टावन तशेंच जैन इर्निस फोटाडो बोरविली मुंबई आनी अनिता उडपी टावन हांचे सगळे आमकां सोम्यान केल्या सर बरेपणाचो उडास करून ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जिजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जिजू. सबारांनी आमकां विविध सवा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा तांचो आमी उडास करया. आज हांगासर आमी प्रत्येक जावन मागता. लॉय डिसोजा बेंदूर ताच्या त्या सवा पासत. दिप्ती आनी डेल बेनिस मंगळूर तांच्या त्या सवा पासत. बरें भलायकी पासत मागोवंक सांगला. रेणुका अल्वारीस आनी कुटुंब इटली टावन तशेंच प्रोजेक्ट बऱ्यान जावचे पासत मागदूंक सांगला. जोसेफ लोबो दुबय टावन बरें भलायकी पासत. हेनरी मेंडोन्सा बद्यार शापाचे प्रारंभ जावचे पासत आज मागोवंक सांगलेलें आसा. हरीश फेर्नांडीस बेंगळूर टावन हांचे सगळे आमकां कोणें मागोवंक सांगला. मागणी आमी बसयल्ली आसा तांची सर्व ते सवा गरजो तशेंच आमच्या कुटुंबाची मागणी सोम्याक समोर आमी दवरया. विशेश जावन विविध तराच्या वायटाक वळोवंक जाल्ल्या सर आमच्या भाव भयणीक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या, आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्व उडास पडून संस्थाचो विशय तांकां आमी आज मागया. प्रत्येक जण आज आमी मागता. देवादीन फिलीप डायस मुलुंडू, देवादीन सिरिल पिंटो गुरपूर कायकंबा, देवादीन सिस्टर फिलोमिना आनी सिस्टर बर्कमॅन्स आनी सिस्टर गोन्झागा मुल्की टावन, देवादीन मार्क पिरेरा आनी हिल्डा पिरेरा दुबय, देवादीन लिओ क्रिस्टोफर डिसोजा 8व्या म्हयन्याचो उडास कारकोल टावन, देवादीन एंटनी आनी मॅगदलीन लोबो पेर्नाल, देवादीन पौल डिकोस्टा आनी नॉर्बर्ट डिकोस्टा, जुलियाना आनी जोसेफ डिकोस्टा, सिसिलिया डिकोस्टा कुलशेखर, देवादीन एंटनी मिरांडा मुल्की, देवादीन डेविड फेर्नांडीस मंगळूर, देवादीन पामिल जाल्ल्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर्वां पासत आज मागणी जाता. शारेल आनी कॅरल फेर्नांडीस मागतो आमी म्हयन्याचो उडास कडून. देवादीन सेलीन डिसोजा हेजमाडी, देवादीन रिटा डिसोजा जेरीमेरी मुंबई 6व्या वर्साचो उडास काडून आज मागता. देवादीन लिना सिक्वेरा बोरिविली मुंबई, तशेंच 12 वर्साचो उडास काडून देवादीन सिल्वेस्टर वेगस नायगांव वेस्ट,
आमचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून सस्नसो विशय तांकां आमी मागया सस्नसो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंगोंदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेस भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन समेचे आशीर्वाद खालतेपणी आमी स्वीकार करया. सोम्या तुझे पहिले येणे नियाळू तुझ्या दुसऱ्या येण्याक मोगान त्रेता तुझे मन पुन्हा जीवन पण संभ्रम अर्गा बलिदान हे भक्तेन भेटयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भवनो भनिनो 1530 आणि 1 इस्वेंत डिसेंबराच्या 9 तारखेर जुआन दियोगो म्हणल्या एका रैताक तेपेयाक म्हणल्या एका पर्वता लागीं मेक्सिकोन आसच्या ह्या पर्वता लागीं मोरी माय दिश्टीक पडली आनी तिणें ह्या मनशाक दियोगोक सांगलें ताणें बिस्पा लागीं वचून ह्या जाग्यार एक इगर्ज ताणें बांदूंक सांगात जाय म्हणून. तो मनीस बिस्पा लागीं गेलो. बिस्पाक ताणें मोरयेन अशें संदेश दिला म्हूण सांगलें पूण बिस्प पातयेवंक ना. बिस्प म्हणालो कितें म्हणी तुवें एक साक्ष हाडी जाय एक संकेत हाडी जाय खुना हाडी जाय तर हांव खंडीत जावन पातयेतलो. 3 दिसा उपरांत म्हणजे डिसेंबराच्या 12 तारखेर आयच्या दिसा परत मोरी त्याच जाग्यार ताका दिश्टेक पडली आनी मोरयेन तें आसली थोडी फुलां एका तुवाल्यान घालून दिली ह्या मनशाक जुआन दियोगोक बिस्पा लागीं वचून ती दिवच्या पासत आनी ती दिल्ल्या वेळार ती फुलां थंयसर सादी फुलां आसलीं बरें सोबीत गुलाब जाल्ले आनी त्या तुवाल्यान ते मोरयेचें एक सोबीत रूपणें थंयसर आसलें. तें पळोवन बिस्पान समजून घेतलें खरीच मोरी त्या जाग्यार दिश्टेक पडलेली म्हणून आनी थंयसर एक इगर्ज बांदूंक तो मुखार सरलो. आनी तो जागो आज भोव फामाद जावन आसा. ताका आवर लेडी ऑफ गावदलुपे म्हूण नांव दिलेलें आसा. थंयसर हजारांनी लाखांनी लोक हर एका दिसा वेता आनी मोरये मायेची ससाय मागता. मोरये माय थंय एक विशेष भक्तीपण आसा करूंक हो जागो आज कारण जाला. आज पवित्र सभा मोगाच्या भाव भयणीनो ह्याच मायेक मान करता. आवर लेडी ऑफ गावदलुपे मोरी आमचे संगी सदांच रावोंक आशेता. आमकां तिची ससाय आमी जेजूच्या वाटेन चलच्या सदांच दिवंक आशेता म्हणलें सत ह्या दर्शना मुखांतर मोरयेन आमकां दिलेलें आसा. तर आज हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना प्रत्येक जावन ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळार आमी आसाव. मोरये माये संगी आमी जेजूच्या येण्याक तयार जावया. मोरये मायेन जेजूक स्विकार करूंक भरपूर भयेन तयाराय केली. तीच तयाराय आमची जाय जाय. ह्या पासत आज मोरयेची ससाय आमी मागया. आमची पातकां वळखून बुक्सने मागून सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून
हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगयो सदांच अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं, आमची पथकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्य काकूत, सौम्य काकूत, क्रिस्ता काकूत, क्रिस्ता काकूत, सौम्य काकूत, सौम्य काकूत. प्रार्थुया. मोगाळ बापा तुझ्या एकल्याच पुताक घेवंक आमची काळजां जागी कर. ताच्या येण्या वरवीं नितळ अंतस्करणान तुजी साकरी करूंक आमकां तुजी कृपा लाभय. जशे मोरये मायेन जेजूक आपणा ते स्विकार करूंक तयाराय केली तशेंच आमी सदांच आमच्या सोम्याक नितळ काळजान आनी मनान स्विकार करूंक आमकां तुजो आदार फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. जाकोबा किरकोळ किड्या, इस्रायेला हलके किडे, भिये नाका, हांव तुका मजत दितलो म्हणटा सर्वेस्पर. इस्रायलाचो पवित्र देवूस तुजो सडवंदार. पळय, हांव तुका एक दांत्रो करतलो, नवो आनी दोडते दांत आसलेलो दांत्रो. तूं मोळटलोय आनी पर्वतांचो पिठो करतलोय. दोंगर तूं पोला भाशेन करतलोय. तूं तांकां वाऱ्याक दितलोय आनी वारें तांकां लोटून पयस व्हरतलें. वादळ तांकां शेपडायतलें. तेन्ना तूं सर्वेस्परा थंय संतोशतलोय. इस्रायलाच्या पवित्र देवा थंय आनंद भरीत जातलोय. दुबळीं आनी दळदिरी मनशां उदक सोदतात, पूण एक थेंबो पर्यंत तांकां मेळना. ताणेन तांची जीब सुकल्या. हांव सर्वेस्पर तांकां जाप दितलो. हांव इस्रायलाचो देव तांकां सांडचो ना. पाड पडलेल्या उंच जाग्यांनी हांव न्हंयो वळाश्यो करतलो आनी फालक्यांनी झरी फुटाश्यो करतलो. हांव अरण्य एक तळें करतलो आनी सुके भुंयत उदकाच्यो झरी फुटयतलो. अरण्यात हांव देवदार रूख लायतलो, तशेंच बाबूल, मेंदी आनी जैतुनाचे रूख. करडे भुंयत हांव सरू सवें जुनिफर आनी पिन्याचे रूख लायतलो. अशें सर्वेस्पराच्या हातान हें सगळें केलां म्हणून सगळ्यांक दिसतलें आनी कळीत जातलें. सगळीं चिंतूंक पडटलीं आनी समजूंक पावतलीं. देवाचें उतर. देवाचे बळोपकार. श्लोक. सोमी दयाळ आनी काकुळदार, दीर्घ शांतेन आनी प्रिती मोगान बरलोलो.
सोमी दयाळ आणि काकुळदार दीर्घ शांतेन आणि प्रिती मोगान भरलोलो देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती करता सदांकाल तुज्या नांवाची वडवीक करता सोमेश तांक सर्वेस्पर कितलो बरो सगळे आपल्या रचने थंय कणवळयेन भरलोलो श्लोक सोमी दयाळ आणि काकुळदार दीर्घ शांतेन आणि प्रिती मोगान भरलोलो सर्वेस्परा तुवें रचलाय ते सगळे तुजी स्तुती गातेले तुझे भक्त तुका दिन वाचतेले तुझ्या राजवडकेची महिमा वाखणतेले आणि तुझी व्हड व्हड कृत्यां ते नावाडतेले श्लोक सोमी दयाळ आणि काकुळदार दीर्घ शांतेन आणि प्रिती मोगान भरलोलो अशें सोमेश मनशांक तुजी वर्ती कर्तुवां आणि तुझ्या राजवडकेची प्रतिश्ठ महिमा कळी जातली तुझे राज केदींकच न्हय आळवोवचें तुजी राजवडकी संततेच्या संततेक बाळतेली श्लोक सोमी दयाळ आणि काकुळदार दीर्घ शांतेन आणि प्रिती मोगान भरलोलो उद्गार हालेलुया हालेलुया गळया तुम्ही आकाशानो वयर नितीवंतपणाच्यो शेणो आनी मळबा वयली मोडां पावसा बरी त्यो वतूं उक्ती जावं धरण आनी वयर सरून तारोक हालेलुया हालेलुया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सवे असो भगवान मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका जेजू लोकांच्या जम्या लागीं जुवा विशीं उलयत आसता अशें म्हणा लागलो सतस हांव तुमकां सांगता मनीस जावन जल्माल्ल्या मदें स्नान दातार जुवांव प्रास व्हरतो दुसरो ना तरी पूण सर्गीच्या राजांत कनिश्ट आसलेलो सैत ताचे प्रास व्हरतो स्नान दातार जुवांव आयलेल्या काळांत हांव आज पर्यंत सर्गीच्या राजाचेर जुलूम चलता आनी जुलूम करपी बलात्कारान ते स्वाधीन करूंक पळयतात जुवांच्या काळा पर्यंत घडोवंक आशिल्लें ते सर्व प्रवाद्यांनी आनी नियमशास्त्रान पयलेंच सांगून दिल्लें आनी हें तुमी मानून घेवंक तयार आसात जाल्यार तोच तो येवचो आसलेलो एलिया तुमकां कान आसात जाल्यार आयका देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता शुभोदच्या उतरा वरवीं बुकसुपातका आमची वानून पवतामसो तुमकां कान आसात जाल्यार आयका ही उतरां आज आमी वांजेलांत आयकली आमकां कान आसात गी म्हणले सवाल आमकां समी सारू जाल्यार खंडीत आमी सांगता आसात आमकां कान पूण जेजू ह्या कुडीच्या काना विशांत उलयना ते सकटाक आमकां आसात पूण देवाचे उतर आमी आयकुच्याक हे कुडीचे कान मात्र पावनात दुसरे कान आमकां गरज आसात ते आसात जाल्यार तुमी आयकूंक शकतात म्हूण जेजू आमकां सांगता कसले ते कान ह्या कुडीच्या काना सवे आमकां देवान आमच्या मोतीचे कानय दिल्यात समजोनीचे कान ते जावन आसात सभा संगती आमच्या जिवितांत देवान आमकां दिल्ल्या त्या जानव्या मुखार समजोनी मुखार आमी समजोवंक शकता तशेंच देवाचे उतरी आमी वाचतना नियाळ करता आसतना ते आमकां समजोवची सकत देवान दिल्या ते उपयोग करची गरज आसा देवान दिल्ली ती सकत दवरच्या खातीर न्ही फ्रीज करच्या खातीर न्ही पूण ती यूज करच्या खातीर
अनेक आमकां कान दिल्ले आसात देवान आमच्या काळजाचे कान. ह्या काळजाच्या कानांतय आमी आयकुची गरज आसा. सुमी आमचे लागीं उलयता आसतना आमच्या काळजाचे कान आमी उक्ते करूंक जाय. कसले ते काळजाचे कान? काळजाचे कान हे जावन आसात ज्या मुखांत देवाचें उतर आमी नियाळ करता आसतना जर त्या संदर्भार त्या परिस्थितींत त्या काळार सोम्यान असो संदेश त्या लोकांक दिलो जाल्यार आज तसो जेजू म्हज्या परिस्थितींत म्हाका कितें सांगता? हे सवालाक आमी जाप सोदता आसतना आमच्या काळजाचे कान उक्ते करता. जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, जेजून फरिसेवांक सांगलें, जेजून लोकांक सांगलें, तांकां सांगलें, सभार संगती सांगलें. पूण आज तो जेजू म्हाका कितें सांगता? आज म्हजी परिस्थिती त्या फरिसेवांच्या या त्या लोकांच्या परिस्थिती बरी न्ही, म्हजी वेगळी जावन आसा. म्हज्या परिस्थितीन जेजू म्हाका आज कितें सांगता? हे सवाल जर आमी इसारना देवाचें उतर आमी नियाळ करता आसतना तर आमच्या काळजाचे कान आमी उगडना. आनी तिसरें मोगाच्या बाबडीनो त्या सोवे आमकां अनेक कान दिल्ले आसात आमच्या आत्म्याचे कान. ह्या आत्म्याचे कान आमी उक्ते करची गरज आसा. जे कितें जेजू आमकां सांगता तें आमी समजा जाय. तर म्हणजे आमच्या काळजाचे कान आमी उगडटा आसतना आमकां कळ्ळें जाता वय जेजू म्हाका हें सांगून आसा, आज म्हाका तो संदेश दिवन आसा, म्हज्या जिवितांत असले संगती घडोवन आसा ते म्हाका दाखोवन दिवन आसा, असल्या वाटेन हांवें चलत जाय म्हूण तो म्हाका सांगून आसा, म्हज्या जिवितांत असले निर्धार हांवें घेत जाय म्हूण तो सांगून आसा. तें आमकां समजत आसतना मोगाच्यान आमकां हेंय कळ्ळें जाता की कितें जेजू म्हाका सांगता तें करूंक म्हाका तितलें सुलभ ना. म्हाका कश्ट आसात, म्हजें तें विविध तराचें उणेपण आसा, अस्कत काय आसा, म्हज्या परिस्थितीन म्हाका तें साध्य म्हणल्यार बरी म्हाका थोडे बरी भोगता जावंक पुरो. आनी ह्या संदर्भार म्हज्या आत्म्याचे कान हांव उगडटा आसतना हांव कितें म्हजें अस्कत काय आसा, उणेपण आसा, सोम्यान म्हाका सांगिल्लें म्हज्या जिवितांत तें जारी करूंक कितें म्हाका सोडिना तें सगळें सोम्याक समर्पून दिता. आनी सोम्या सांगता, सोम्या तुज्या कृपे विने, तुज्या सक्ते विने म्हाका तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक साथ दिसना. तुजी सकत म्हाका जाय, तुजी कृपा म्हाका जाय. त्या जाणां मोगाच्या बाबडीनो खरेंच सोम्यान आमकां सांगल्या बरी तुमकां आयकूंक कान आसात ते आयका. हे कान आमकां जाय जाय. ह्या कानांत आमी दिसपडटे देवाचें उतर आयका जाय. ह्या काना मुखांतर आमी आयकलें तें उतर आमचें तें खरेंच तें जिवें जाता, क्रियात्मक जाता. मात्र न्ही सोम्यान आशोवच्या प्रमाणे ते फळादीक जाता. तर आज आमच्या काळजाचे, आमच्या मोतीचे, आमच्या आत्म्याचे कान सदांच उक्ते दवरून सोम्याक आमी आयकुच्याक ह्या बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा आमी मागया. मोग आमच्या काळजाचो, वावर आमच्या हाताचो, हाडून आयल्या बापा तुजे समोर, स्वीकार कर कानिको मोगान तुका दिवच्यो, फळादी कर बापा वावर आमचो. तुवेंच दिल्ली सर्देनी सगळी आमची हिणी, बापा मोगान स्वीकार कर. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी पेटोवनचें हें बलिदान ह्या उण्या वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सवानी आमच्या गरजा सोवें, आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवीदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयशेच्या दवा सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पवित्र आत्म्यान भागिवंत मोरयेचो कुसवो आपल्या महिमेवंत सक्तेन भरलो. आमी खरेपणी पवित्र जावचे खातीर तस्सो महिमेवंत आत्मो आतां तुज्या वेदीचेर दवरलेली आमची देणी पवित्र करूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आमी दीन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तुज्या पोत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनी ते सोने आमच्या फायद्याचो.
बघेवन औंकार मरियेसो गौदलुपेच्या माये स्वामी आज भक्तीन उडास करताव आणि तिचे दिनवासनेचे गीत गावून तुझी कनवाळाय आमी वाखणताव. शकान शेक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता, सर्व काळी मनशां थंय कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय. तुज्या ल्हानवीक साकरणीक चेरे खाकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वंदार मनशा कुळासो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दरबार संतोशान तुका वाखाणटा सर्गार तांच्या वाखणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. देवा आमच्या बापा तू बो पवित्र आनी आमचे ते बो मोगाळ देखून तुझे ते आमचे उपकारी मोन दाखोवंक वुंडो आनी नाका सवाय तुजे मुखार आमी हाडताव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जातस ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नीक कराराचे हे रगत. पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut pergetuya. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तेच आमी आतां करताव. ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खिळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार बारयलेलें ताचें रगत तुका आमी भेटयताव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां तूं आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापाक, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापांक, हेर समेस्त तुज्या गोवळ्यांक आनी मनियाऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागताव. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गेंच्या सुखान घेवन आमी विश्वासान परताव. कश्टा दुखींक संपडलेल्या समेस्तांची दया कर. देसा देसांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाताव आनी तुका आमी वाखाणताव. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या त्या मागण्या मुखांतर एका काळजान एका मनान सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले आनी वरांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंद राजा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्याक रजवडकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच थीर रावून तुज्या राजा खातीर जियोंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाल. तुजे खुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देने कोटा सांबाळ जोजे थाय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगा सो एक वटसो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. त्यांनी काय स्तरी न जाव पूण आमच्या आत्म्या कुडीक मोतीक भलायकीन वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोद संवसारी येवन कुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो. हे देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेत एक कोठार रावचे आमी सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पोदुतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. जेजू मोगान जेजू दया मुझे येवका शेता. स्वागत तुका काळजान मुज्यान आत्म्याक मुज्या दिगटा. तुकास म्हाका भोपून दिताय आत्मेकान जाता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुझ्या पुताच्या आवयक गौदलपेच्या मायेक आज आमी भक्तीपणी मान दिला आणि या समयार सडवणेचो संस्कार आमी घेतला. तिच्या विनवणेन या संस्कारांत तुझ्या काळजाची अगणित दयाळाय निरंतरी बगूंक आनी मनीस जाल्ल्या तुझ्या पुताच्या कुडी रक्तान ससनाची सडवण सोडूंक आमकां फावो कर. हे आमी विनम्र काळजान मागतां तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आणि शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. वंदिता वर्णिता ये देव माये भुरगीं सर तुजी आमी गितां गावू. वर्णिता दिन वाचता हांव क्वारी मोरये आज तुका भक्तीन भरपेन नाम